नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण एकूच आहा की आयज दनपारां 1:30 सुमार अरावंड एक अशी घटना घडली. सप्रे हावसिंग बोर्डान आसा तेंच्या वयर उजो लागलो. उज्याचें कारण आमकां आयकपाक येता की शॉर्ट सर्कीट. आनी हितून बरी गजाल कितें जालें, जेन्ना तेणी फोन केलो फायर ब्रिगेडीक, ते रोखडेच पावले. फायर ब्रिगेड रोखडे पावले म्हणून हो उजो नियंत्रणाक येयल्लो आसा अशी आमकां म्हायती येयल्ली आसा. सो आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण म्हणजे हांव थँक्स फर्स्ट ऑफ ऑल म्हणटा. गोंयान खुबशे प्रोजेक्ट येता आनी प्लस पर्वरीन सुद्दां. पर्वरीन हें मेन ऑफीस, फायर ब्रिगेडीचें मेन ऑफीस हाडला, त्या खातीर हांव थँक्यू आमच्या MLAक रोहन खंवटेक म्हणटा. ते अशी केन्ना घटना घडटा तेन्ना लागीं फायर ब्रिगेड आसा डिपार्टमेंट, थंय गरज पडटा. सो आमी लकी आसा की आयज फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंट पर्वरीन आसा. नाजाल्यार आमकां पिलर ना, कलंगूट नाजाल्यार पणजेच्यान फायर ब्रिगेडाची गाडी येताली. सो दीस इज रियली अ ग्रेट थिंग पर्वरी MLA हॅज डन फॉर पर्वरकार. हितून कांयच पॉलिटिक्स ना, फक्त हांव तांकां थँक्स म्हणटा की असले डिपार्टमेंट हांगा हाडला आनी पर्वरकारांक खूब ताचो प्रॉफीट जाता. आयज घटनेन म्हटलें जाता की आमी जेन्ना ओनराची बायट घेवपाक गेले तेन्ना ताणें आमकां दिवपाक इग्नोर केलें. ताचें कारण ताकाच खबर आसा. ताणें इतलें सांगलें की 6 to 7 लाख करून नुकसान जालां आसतलें अंदाजे, आनी हेचें कारण आसा शॉर्ट सर्कीट. सो व्हिडिओ काडपाचें इतलेंच कारण आसा की थँक्स फॉर फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंटान हे रोखडेच येवन उज्याचें नियंत्रण हाडलें आनी खूब आनी व्हडलो उजो पेटपाच्या पयलींच ताचें नियंत्रण हाडलें. थँक्यू.